मिसाच्या सुरवातेक गायन घेवया A21. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी तुकाय दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भणी भावनो, सर्वेस्परा आमच्या देवाक वाखाणुया. तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. ह्याच मोगान आमकां तो आपली भुरगीं म्हणटा. ह्याच ताच्या व्हडा देण्या पासत आमी ताका दिन वाचुया. आनी ह्या पवित्र मिसान वांटो घेवचे खातीर पातकी म्हूण ओळखून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे मीस आमी भेटयता आज वाडदीस मनयतल्या मास्टर लेविन नोरोना हाचे पासत. तेच परी आयच्या मिसा बलिदानान आमी मागता फातिमा नोरोना ही आमची भयण आपलो वाडदीस मनयता. आमी बरी भलायके पासत मागता पिटर डिसोजा ह्या आमच्या भावाक देवान हात लावूंक आमी मागुया. तेच परी आमी उबारता पोरच्या दिसा सोंपून गेल्ल्या ओल्गा सिक्वेरा ह्या आमचे भयणीचो आत्मो. हे वेळार उबारुया सगळीं आमची पिडेस्त भाव भयणां वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलीं. कोविड-19 ह्या पिडेंत वळवळटल्या पिडेस्तां पासत मागुया. तांकां भलायकी परतून देवान दिवंक, सगल्या वायटांतली निवारूंक बापा लागीं मागुया. देवा आमच्या मोगाड बाप्पा, तुज्या देण्यान आमकां सरवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायल्लीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर, तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बावाड दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योक पावलो कोरिंथकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. शिव वर्तमान परगडपाचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगड करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशेन हें काम हांव करता जाल्यार
म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कशे विणेन हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शिव वर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुकट परगोडटां, तातूंत म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जाला. अशोक्तांक जोडून घेवंक अशोक्तां बरोबर हांवूय अशोक जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळोवंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. एका रांगणांत धांवपी सगळेच धांवतात, पूण एकल्याकूच इनाम मेळटा म्हूण तुमी नकळो. म्हणटूच इनाम जोडून घेवचे दृश्टीन तुमी धांवात. पेलवान सगळ्याचो तेग करतात, ते भावतात तसलो हार जोडूंक तशें करतात. पूण आमी कधीच भावना तसलो हार जोडूंक वावुरतात. हांव धांवता तेन्ना इनाम मेळचे हितून धांवतां. अशें वाऱ्यार मुठी मारिनासतना हांव कुस्ती खेळटां. दुसऱ्याक परगोडणी केल्या उपरांत हांवूच बायलायलो जायन म्हूण म्हजी कूड धोडबाडून हांव तिका दामून दवरतां. देवाचें उतर हें. जबाब: दोलबाराच्या सर्वेस्परा कितले सोबीत तुजें बिराड. सर्वेस्पराच्या आंगणांत रिगूंक म्हजो आत्मो आवडेता ओतरेकता. म्हजें काळीज आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदान उलसता. जबाब: दोलबाराच्या सर्वेस्परा कितले सोबीत तुजें बिराड. सर्वेस्पोर देव आमचो आसरो, तो आमची राखण करता. कृपा आनी मोहिमा वांटून दिता. गुन्यांवा विणें चलतल्यांक सर्वेस्पोर आपली देणी दिनासतना रावचो ना. जबाब: दोलबाराच्या सर्वेस्परा कितले सोबीत तुजें बिराड. उद्गार: सर्वेस्पराक सोय सोय. सोम्या, तुजें उतर सत. सता वरवीं आमकां संस्कारलोनी कोर. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक एक वपार सांगली. एका कुडद्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जाता. दोगूय कोणाक पडचे नात. शीस आपल्या गुरू परोस व्हडतो न्हय. शिकून पूर्ण जाल्लो शीस तो की आपल्या गुरू सारको उतरतलो. तुज्या बाबाच्या दोळ्यांत आसा ती किसोर तूं कित्याक पळयताय, आनी तुज्या दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिसती पडना, आनी तुज्या दोळ्यांतली पाटी तुका दिसना जाल्यार तुज्या बाबाक तुज्यान कशें म्हणू येत, आरे बाबा राव, तुज्या दोळ्यांतले किसोर म्हाका काडून दी. दोंग्या, तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयली काड, आनी मागीर तुज्या बाबाच्या दोळ्यांतले किसोर काडूंक तुका निवळ दिसती पडटलें.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आमचे मनीस सोयन दुसऱ्याच्यो चुकी पडोवंक पयले आनी हे आमच्या मनीस सैमातूच, पूण आपल्यो खूद चुकी आमकां जायते फावट दिसनात आनीक आमकां अदीक चुकी कोणाच्यो दिसतात काय, जी आमकां आवडनात. जायत घडये आमची दुस्मानां त्या मनशाची आमकां रोखड्योच चुकी दिसती पडटात. जरी तर एका आवडना त्या मनशान म्हाका फूल लेगून दिलें जाल्यार हांव चिंतलो, हें फूल कसल्या मनान दिलां काय, हें फूल दिवंक ताका कितें कारण आसा काय. दुबावरीत त्या मनशाच्या मनान जरी तर कांयच ना लेगून जाल्यार हांव चिंतलो. म्हणटच आमी चुकी काडटा दुसऱ्याच्यो आनी अदीक करून आमकां आवडना तांच्यो चुकी आमकां रोखड्योच दिसती पडटात. आनीक जेजू हें आपल्या शिसांक सांगता, एका कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जायना. म्हणटच जरी तर दुसऱ्याक तूं वाट दाखयतलोय जाल्यार तुका पयले निवड दोनूय दोळ्यांनी तुज्या दिसती पडूंक जाय. पूण जायते फावट आमी आमच्याच दोळ्यांनी दिसती पडना आसतना, म्हणजे म्हजें जिवीत त्याच वायटान आसतना हांव दुसऱ्याक जायते फावट वाट दाखोवंक सोदता. दुबाविरीत म्हजें जिवीत वायटान आसतना दुसऱ्यांक बरें सांगप हें वायट न्हय, पूण म्हजें मन हांव कशें आसता काय, हांव बरो तूं वायट, एकी वायट. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आज जेजू म्हाका आनी आमकां जण एकल्याक शिडकायता. आमी दुसऱ्याक वाट दाखयतले जाल्यार आमच्या जिवितान पयलीं आमी वाट जाणा जावंक जाय, आमचें जिवीत नितळ आसूंक जाय आनी असल्या मनान आमी दुसऱ्यांक खरी वाट आमी दाखयतले. जायते फावट आमी दुसऱ्यांची कुस्कुटां काडटा, पूण म्हज्या जिवितान पाटी आसा ती काडूंक आमकां जायते फावट याद जायना वा आमचें मन उगडना. हे खातीर बारीक आमच्याय जिविताचेर नदर मारुया. खंय आसा म्हजें जिवीत, कोणाच्यो कुस्कुटां काडूंक हांव भोंवता काय, कोण म्हाका आवडना तांची कुस्कुटां वा तांच्यो चुकी काडूंक हांव वा तांकां निठायेर मार्गार घालूंक हांव वावुरता काय. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, आमचें जिवीत तपासतना आमी आमच्या जिविताचेर लक्ष घालून आमचें जिवीत बदलून दुसऱ्याच्या जिवितान बदलो पाडूंक वावरुया. हेच करून आमकां बापाची कृपा मागुया अशें सांग. दानातेरच्या वेळार गायर घेवया C38. म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
हे तुमच्या तज्ञ बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र विश्वागभाक सर्वेस्पोर मानून घे. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जोर तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दी सकोर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलो. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहीम म्हाका काडटा. तांचे सांगाती आमचेय थाडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवाक उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आदले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी सासणीक कराराची रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतले, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गुट परगटुया. सुमया जेजू, आमी ओवळो खाता आनी एक कालशींतले पियेता, तितलेय पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धर आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस, आनी आमकां ताळणेर पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासता. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूताक म्हळे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुटकूर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुटकूर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळी आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, तुका आदीन वाचता. ह्याच तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं म्हजें जिवीत निठाय राडून तूं म्हाका कुरपेन भरताय. हे तुजे कुरपे पासत जेजू तुका वाखाणटा. असली कुरपा आमचे पोरजेकूय जाय आनी आमची पोरजां अंतरेकता. हे वेळार ये आमचे पोरजेक ओत्मीक मेळटी स्पिरिच्युअल कम्युनियन, आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू तांकां भोगूं दी. आनी तुजें खरें गोवाय जावंक आमकां सगळ्यांक उजवाड दी जेजू. आर्गा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या बावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचे उमळीक मांस आनी रगत घेवन ह्या भोव व्हडत्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोड काडून आनी सासणाक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. आतां पवित्र संस्काराक नमस्कार करूया. Sacramenta
साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाचे जेजू, उलपाय आमची काळजां आमी भोगूंक तुका सासणाच्या सासना. ह्याच पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय. आमचे पासत ह्या साद्या उण्यान तूं लिपलोलो आसाय जेजू. हे तुजें देवपण ओळखून आमी तुका नमस्कार करता. जेजू मोगाडा, खिरीतपणी आयच्या दिसा तुवें आमकां उगडास केलाय. आमच्याच जिवितान आमी नदर मारून आमकां जे कुड्डे करता ते आमच्या जिवितांतले भायर काडून एका कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट टाकूंक जायना जेजू. आमच्या जिवितांत एक कुड्डेपण आसा ते जेजू तुका दिता. आमकांय नदर दी जेजू. आमी दुसऱ्यांक वाट टाकूंक आमच्या जिवितांतली पाटी काडूंक आमकां तुज्याच उजवाडान दवर जेजू. जेजू मोगाडा, आयचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. ह्याच तुज्या देण्या पासत आमकां भोव बरे भलायकेन जेजू तुवें दवरल्या. हे वेळार तुका पळोवंक ह्या मध्यमा वयल्यान तुवें आमकां फावो केलें जेजू. ह्याय तुज्या देण्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. जेजू मोगाडा, आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या केविन नोरोना, फातिमा नोरोना हांचेर तुजो आशिर्वाद मागता. जेजू मोगाडा, उबारता तुका पिटर डिसोजा हाकाय बरी भलायकी दी म्हूण जेजू तुजे लागीं विनंती करता. सोबार आमची भाव भयणां ह्याय आमच्या परदेची तशींच हेर भाव भयणां पिडेत आसात, तांकां तुजे सरशी उबारता जेजू. तांचे प्रश्न, तांचे कश्ट, तांची दुखां सुख दूख तुज्या पांया सरशी दवरता जेजू. उबारता दर एक पिडेस्त कोविड-19 हे पिडेंत वळटलो. पिडेस्तांक जेजू तुजो हात लाय, तांच्या काळजांतली भिरांत काड
आनी तूं तांचे बरोबर आसाय जेजू हें तांकां भोगूं दी. दर एक पिडेस्त जेजू तांची मोना जेजू तुज्या रोगतान धुवन काड आनी भिरांत पयस कर. तूं तांचे बरोबर आसाय हें दर एका पिडेस्ताक दाखोड कर जेजू. जेजू मोगाडा तांची सेवा करतल्यांक, दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक, तांच्या कुटुंबाक सगळ्यांक सुरक्षा दी जेजू तुज्या रोगता वरवीं सांबाळ आनी राख. आनी तांकांय मनाची शांती दी हो वावर करूंक. तांच्याय मनांतली भिरांत काड जेजू. तूं जंयसर तूं आसाय तूं उजवाड जेजू. जंय तूं आसा थंयसर भिरांत ना. तूंच आमचो उजवाड जेजू. आमचो देव उजवाड, आमचो देव उजवाड, ओम्याचो काळो सोबयलो तूंच उजवाड आनी ह्याय संवसाराचेर काळोख आयला सो दिसता. आमच्या भारत देशाचेर जेजू तुजी नदरगां आमच्या गोंयांतूय पिडा चडटा वाडटा जेजू. आमच्याय गोंयचेर तुजें रगत शिवराय. ब्राझिलाचो देश जेजू तुका उबारता. अमेरिका, कॅनडा, रशिया, स्पेन, UK, फ्रांस, इटालिया, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ, सगळ्यांक तुज्या रोगतान धुवन काड जेजू. आमचे सगळें जिवीत तुज्याच हातान घालता बापा. तूंच आमचो बापूय. सगळ्या पिडेस्तांक जेजू तुज्याच हातान घालून जेजू आमी तुजेरूच विस्वास दवरता बापा आमच्या मोगाडा. तूंच आमचो मोगाचो बाप. तुजो आनी कसलो आमकां बापूय ना देवा. बापा
उद्विदार आनी काकूटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत आमची तुका प्रार्थना उबारता. ती आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पिळा निरंतराखाल येवंक तुजो आशिर्वाद, तुजो उपकार मागता जेजू. हे पिडेक लागून कोश्टवतल्यांक इलाज, तांची सेवा करतल्यांक सुरक्षा, मनाची शांती, तांच्या कुटुंबाकूय मनाची शांती दिव जेजू. हे पिडेक लागून भुकेन आसात, नोकरी ना, धंदो सोंपला, तांचेय सोबे दयाळ जावंक आमकां आमची मनां उजवाडाय जेजू. आनी जीं दयाळ जातात तांकांय तुज्या आशिर्वादान सुरक्षेन भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड तांकां दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून, मागणी करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.